झालं म्हणजे कित्याक बरें दिसताय सगळे न्यू सिस्टम घातल्या त्या हितून म्हाकाय बरें दिसलें आनी म्हज्या सगळ्या स्टुडंटांकूय बरें दिसलां कित्याक एक न्यू कशें सारकें भुरगीं हॅप्पी जालीं सगळें पळोवन आनी बरें आसा हें पयलीं आमचे म्हणटात तशें सिस्टम एक दोनूच चलताले आनी एकदम तेणी इतले आठ सिस्टम चलता ते पळोवन ते इतले हॅप्पी जाले की तांकां दिसता की आमकां जशें मेळ्ळा तशें बाकीच्याय स्कुलांनी मेळचें अशें तेंचें हें आसा कित्याक आमचें सामकें कंप्लिटली स्टॉप आशिल्लो तें सगळ्यो सिस्टम बऱ्यो चलता आनी भुरग्यांक तर कांयच हें ना बरें आसा तेंची सिस्टम आमच्यो टिचरी जी सायन्स बीन आसा ती येवन हांगा आपलें लॅसन बीन तयार करता आनी तशें तेंचें कितें टिचींग मटेरियल आसता तेंय हे हेजेर यूज करतात ते प्रेजेंटेशन करपाक पावर बीन अशें करून यूज करतात सगळीं टिचरी जाल्यार इतलेंच सांगूंक सोदता की पयलीं आमची सीपीयू म्हटल्यार जागो खाताले आतां हें न्यू रसबेरी पार्क लागून कमी हें आसा आनी म्हाका तरी दिसता की गोंयांत सगळ्या हितूर स्कुलांनी हें यूज करपाचें इतलेंच हांव सांगता सगळ्यांक बिकॉज इट इज वेरी गूड द पास्ट थ्री मंथ्स माय चिल्ड्रन आर रेग्युलरली यूजींग इट विच वॉज नॉट पॉसिबल बिकॉज प्रॅक्टिकल्स कुड नॉट बी कंडक्टेड ओनली थिअरी वॉज गोईंग ऑन फॉर क्वाईट सम टाईम माय टीचर्स आर यूजिंग इट फॉर कंपायलिंग देअर डेटा दे आर ऑल्सो फीडिंग सम ऑफ देअर टीचिंग aids into it and getting information from the net. Wherever space is a constraint, because it is a small device, it can be used by all the schools and all my students or all the students in Goa can have benefit of it. Everybody should install it and it is for upgrading their latest knowledge and keeping children updated with everything.